मिसाची सुरवातीक आमी गायन घेवया. I5 page 118. हांव तुजो इबाड्यो पूत, म्हजी वाट पळयतासलोय, म्हजे पापोन उपकार पूण दयाळ काळजान विसरलोय. हांव तुजो इबाड्यो पूत, म्हजी वाट पळयतासलोय, म्हजे पापोन उपकार पूण दयाळ काळजान विसरलोय. घर सोडून हांव वचो ना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना, तुजो मोग विसरचो ना, तुजो मोग विसरचो ना. घर सोडून हांव वचो ना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना, तुजो मोग विसरचो ना, तुजो मोग विसरचो ना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबडीनो, आयचो सेवा धर्म जिविताक मान रेस्पेद दिवंक आमकां आपयता. जेजू ह्या संवसारान जिवीत दिवंक आयलो आनी सुबापणान ताणें जिवीत दिलें. दिसा दिसपट्टी आमचें जिवीत जियेतना एकामेकाक मान रेस्पेद दिवंक, दुसऱ्यांचें व्हरतेपण राखूंक आनी जिवितान जाय तें बरेंपण करूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती पोरी वांटो घेवचे खातीर सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करुया. हांव पातकी सोरपोत देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे मिसां भेटयता जेम्स आनी फियोना आल्फोन्सो हांचे पासत देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर शुभ आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तेच परी आमची मागणी, आमच्यो गरजो जे कितें आमी मागूंक आयल्या बागयोन आदोनीचे मजतीन आमी देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें लिस्बोवाच्या बागयोंत आधुनीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरशे आकांताक आसलेल्याचो तीर आस्त्र करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचें एक पडान जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो, तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक तावन उदकाचो वाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशीक पोंदल्यान वेदीचे दोकीन वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरीच्या दारवंट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवंट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत व्हेलें, उदक पांयांच्या खुब्यांक सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयांच्या खुब्यांक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतलो व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपरांक पावतालें आनी 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. एक पावटी उदक पेंकटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोद जाली आनी ते नदींतल्यान म्हज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चडोन खोल उदक जाल्लें, उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें देखलाय मू? मागीर ताणें म्हाका अदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दर्या पर्यंत पावता आनी दर्यांत पावतोच दर्याचें उदक गोड करता आनी जंय जंय ही नद पावता थंय जिवी रचना जिवी उरतली आनी जायती मासली आसतली, कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नद व्हांवता थंयसर सुबाम जिवीत उपजता. नदीच्या दोनूय वाटांनी देगेर सगळ्या जिनसाचीं फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. तांचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्या तांकां नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर हें. जाबाब, दोळबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. सगळीं म्हणुया, दोळबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, थंय आसा उबो. देवान जर तिकान केलां शारा मदें तर तें शार हालत कशें? जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात पळयात सर्वेस्पोराची कर्तृत्वां, ताणें प्रितुमेचेर केल्लीं अजापां. जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Wakani tuka Krista, raisa snik moj meća. Wakani tuka Krista, amen. निर्मोल काळीज देवा रचून घाल म्हज्या अड्ड्यांत आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. Wakani tuka Krista, raisa snik moj meća. Wakani tuka Krista, amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआबा पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदेवाची परब आसली आनी जेजू जेरुजल्याक गेलो. जेरुजल्याक शेडयेचे तोडये लागीं एक बांदावळ आसा, हिब्रू भाशेन तिका बेतजाता म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डीं, तोटी, आरेन दवरलेलीं असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसलीं. हीं सगलीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं. सर्वेस्वराचो दूत केन्ना केन्ना तोडयेन देंवतालो आनी उदक हालतालें. उदक हालतोच जी कोण पयलीं उदकान देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतली बरी जातालीं. तूंय एक पिडेवंत आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका देखलो आनी तो तूंय जायतो काळ आसलो गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोडयेन घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव तोडयेन वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें आंतरून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो मनीस बरो जालो आनी आपलें आंतरूण उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून पिडयेंतलो सुटलेल्या मनशाक जुदेवांनी म्हणलें, आयज सोनवार, तुज्यान आंतरून उखलून नजो. ताणें ताका जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हणलें, तुजें आंतरूण उखल आनी चल. ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुजें आंतरून उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलें तें बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातक करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदल्यावन पास जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवाक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसाक करी देखून जुदेव ताचे पाटल्यान लागलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बावडिनो, जिवीत देवाचें आमकां फुकट देणें. हें जिवीत आमकां देवान फावो केलां आनी हें जिवीत फळां बरीत करूंक, जिवीत फुलोवंक ताणें आमच्या हातांत घाल्लें आसा. जेजू ह्या संवसारांत आयलो जिवीत दिवपाक आनी तो म्हणटालो, हांव आयला जिवीत दिवपाक आनी सुबापणान जिवीत दिवपाक आयला. फारिजेव धर्मशास्त्री लोकांचेर कायदे घालताले, तांकां तापताले, तांकां चेपून दामून दवरताले. पूण जेजून मनशाक वयर उखल्लो, मनशाचें व्हरतेपण राखलें, मनशाक मान रेस्पेद दिलो. विक्टर नांवाचो एक मनीस आसलो आनी तो एके बँकेन नोकरी करतालो आनी थोडे ताणें दुडू एकठांय करून आपणाक एक गाडी घेतलोली. पूण ही गाडी तो कोणाकूच पातयेन आसलो. आनी एका दिसाक ताचो पूत जॉन ताका गुमय नासतना ही गाडी घेवन वेता आनी वेतना जॉनाक एक्सिडंट जाता, अपसयोग घडटा. जॉनाक कांय जायना पूण गाडयेक मातशें पडटा. त्या वेळार जॉन भियेता, बापूय आपणाक कितें म्हणटलो, कितें करतलो गाय. आनी जेन्ना ही खबर विक्टराक गमता, तो वेगीं वेगीं धांवून येता, आपल्या पुताक वेंग मारता आनी अशें म्हणटा, गाडयेक कितें जाल्यार म्हज्यान आनीक गाडी घेवंक जाता, पूण तुका म्हज्या पुताक कितें जाल्लें जाल्यार म्हाका आनीक पूत मेळचो नासलो. मोगाळ बाबडीनो, आमकां सगल्यांक जिविताक मान रेस्पेद दिवंक, जिविताचें व्हरतेपण राखूंक आमकां आपयल्यांत. आयच्या शिव वर्तमानान असलीच खबर आमकां मेळटा. एक मनीस 38 वर्सां पिडयेन कश्टवतालो, आरेन धरलेलो. असल्या मनशाक जेजू बरो करता. आनी जेन्ना जेजून बरें केलें तो दीस सोनवार आसलो, कारण सोनवारा दिसाक कांयच करूंक जायना, सोनवारा दिसाक तुजें आंतरून उखलूंक जायना, सोनवारा दिसाक तुवें वावर करूंक जायना. आनी हांगाच लागून हे जिदेव ताका प्रश्न करतात, तुवें तुजें आंतरून कशें उखल्लें, तुका कोणें सांगलें उखलूंक? जेजू म्हणटालो, मनीस सोनवाराचो धनी. जेजू ह्या संवसारांत आयला मनशा पासत, न्हय कायद्या पासत. ताका लागून आमी म्हणटा, जेजून मनशाक वयर उखल्लो, मनशाचें व्हरतेपण राखलें, जेजून मनशाक जिवीत दिलें. मोगाळ बाबडीनो, जेन्ना आमी जिवीत जियेतना आमी दुसऱ्या मनशा समें कशे भाशेन वागता काय, आमी ताका लागीं दवरता वो पयस दवरता काय, आमी मनशाक मान रेस्पेद दिता वो ताका आमी वायट करून पयस दवरता काय. जेजून सगल्यांक लागीं दवरले, जेजून सगल्यांक बरें केलें. आमच्या जिवितान बरेंपण करूंक आमी वावरुया. आयच्या पयल्या वाचपान इजेकियल प्रवाद्याक एक दर्शन दिश्टी पडटा, एक विजन दिश्टी पडटा. आनी तो कितें पळयता काय, ह्या दर्शनांत तो पळयता एक देव तेंपलो आसा आनी तातूंतल्यान एक जोर फुट्टा आनी ही जोर व्हांवता व्हांवता नदीक मेळटा, रिवरीक मेळटा. आनी ही जोर वेतना कितें घडटा काय, थंयसर जिवीत उत्पन्न जाता, थंयसर मासड्यो आसात, थंयसर फळां आसात, फळां दिवपी रूख आसात, थंयसर वखदांचीं झाडां आसात. आनी जेन्ना हें उदक नदीक मेळटा तें उदक गोड जाता. मोगाळ बाबडीनो, आमच्याय जिवितान आमी असली जोर जावंक आमी वावरुया. वेता थंयसर जिवीत दिवपाक, वेता थंयसर बरेंपण हाडपाक, वेता थंयसर दुसऱ्यांक बरें करपाक. कारण मदर तेरेझा म्हणटाली, let us do small things with great love. ल्हान वस्तू आमी व्हडा मोगान करूंक जाय. तर मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतना पयली सुवातेर हें जिवीत आमकां एकूच पावटी मेळटा. We leave only once. ताका लागून एकामेकाक मान रेस्पेद दिवन एकामेकाचें व्हरतेपण राखूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर जिवितान आमकां सूख दूख मेळटाच. कोणाच्या जिवितान सगळें सुखूच आसचें ना वा कोणाच्या जिवितान सगळें दुखूच आसचें ना. सूख आनी दूख जिविताचे दोन पावंडे म्हूण आमी भावार्थान आमी मानून घेवया. आनी तिसरे सुवातेर सगल्या वेळार सगले सुवातेर बरें करपाक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी, आमची गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे चालींतल्यान आनी आपल्या मुणयारपणांतल्यान बोगसणे दितले नमुने ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कोर, काकलूत कोर. ह्या प्राचीत कालान जेजूचें उतर आमच्या मनान दवरून आनी दयाल करण्यो आमच्या पेल्या सोवें आदारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कोर, काकलूत कोर. जेम्स आनी फियोना अल्फोन्सो हांणी ह्या मिसा बलिदानान आपलें इतेसांव बेचयलां. तर भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन बापान तांचेर सुबा आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कोर, काकलूत कोर. भोव मोगाळ बापा, दोयेंनी आमची मागणी आयकून घे. आमी एकामेकाच्या जिविताक मान रेस्पेद दिवंक, एकामेकाक बरें करूंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C19 page 36. सुका फुलां कोश्टा कांटे येसाम गेले जिणे वाटे, हाडटा बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. सुका फुलां कोश्टा कांटे येसाम गेले जिणे वाटे, हाडटा बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. ये आमी समोर पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता, मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दयाळपणा. ये आमी समोर पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता, मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दयाळपणा. सगळीं सपनां गुपीत चिंतना इन्साम गेले जिणे किन्ना, हाडटा बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. सगळीं सपनां गुपीत चिंतना इन्साम गेले जिणे किन्ना, हाडटा बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्योताच्या उगडासाक योद समर्पण तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोंड्या खाल तुज्या मोगान शिवून सासनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आतून तुज्या भक्ताच्या मनाक हो दीस समोरमुख तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजळायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्ल्या तुज्याच वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडूनची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुरण रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बाप्पा, सिमियांव आमच्या आदारी गोंडी बाप्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती तिजो पोती बागिवंत सुजय, बागिवंत आंतोन, बागिवंत धर्मृता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडा सोर पदवेदार बाप्पा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशन ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्याचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटांत सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. D28 page 62. म्हज्या जेवणाक येया भाव भयण कशी बसात, म्हज्या कुडी रगतान खोशी दादोसाया. म्हज्या जेवणाक येया भाव भयण कशी बसात, म्हज्या कुडी रगतान खोशी दादोसाया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. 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 उंडो मोडून वांटा जिवान बरोवन वचात, तुमीच करून वांटात जीवन बरोवन वचात तुमीच उडोसायात दुसऱ्याक जीवन बरात जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें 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 मोशे कुडी वांगडा तुमची किल्लांक दियात मोशा रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात मोशे कुडी वांगडा तुमची किल्लांक दियात मोशा रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, बागियोंत आंतोनीन तुजी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोसाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणाची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाताक सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. फादर हायसिंट कुमसाराक कुमसोदरी नासतलो, तशेंच आमची एकली माद्री भयण आनी एकली पाद्री भाव कावन्सिलींग आसात. कोणाकूय तांकां मेळूंक जाय जाल्यार तुमी तांचे लागीं एपॉयंटमेंट घेवचो. तशेंच आमच्या म्युझियमाचो वावर सुरू जाल्लो आसा. तुमची फूल ना पाकडी तुमचो आदार आमकां दिवचो. गेल्ल्या सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भागिवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणें. भागिवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणीन देवान केलोली विस्मिता आयकून व्हडा बोरवशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता हांव. नोमान तुका भागिवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान, आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर पुरगोटूक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उशीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवशान रावता. भाग्यवंत आंतोन दुखेस्ताच्या बुजवणणारा, तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजे हुस्के आनी कोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडे. म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका बेगीनच मेळून घे. ओसोऱ्याच्या बागयोंत आंतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तो तुजे पदवेदार मसतीन एक कालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मोडाय आनी कोणवाडाय, तोंडाय आनी शांतिताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाराक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोतेन जेजू सारकेले बरे गूण ते जावंक निर्मी आनी ताच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवंक तांचे खातीर तूं थांबनासतना विनोती कर. आमेन. Sant'Antoni, o सूर्याच्या भोक्ता, पुर्तुगाल सो तूं व्हरतोता, तुज्या ग्रंथार खेळटा भोक्ता, बाळूक जेजू रायाचो राजा, तुज्या ग्रंथार खेळटा भोक्ता, बाळूक जेजू रायाचो राजा, क्रिस्तांवांचे शास्त्र खोरे, देखून तुवें दाखोवन दिलें. जेन्ना दर्या देगेर प्रेकार केले मासली वयर सरून ते आयकले जेन्ना दर्या देगेर प्रेकार केले मासली वयर सरून